हाय, रुई कोयलो वास्को गोंय. कविता सोबीत म्हजो गांव. ऐकात. म्हजो गांव म्हळ्यार तोस्तांत उदकाचो एकूच थेंबो. तागडें ताजें वजन धुल्लीची एकूच कोणी. सकाळीं फुडें सुर्याच्या किरणांनी रंगयलोली. मळबा वयलो दव आमच्या वाठारांत बरोवन सोबयलोली. एके वटेन शेतांतल्या फुलांनी आमकां न्हिटयलोली. दुसरे वटेन दोंगरान आमकां पांघरून राखलोली. माडांनी झाडांनी सांगात दिवन आमच्या लागीं उलयलोली. हिंदू क्रिस्तांव एकवटान रावन परबो आमच्यो मनयलोली. म्हजो सोबीत गांव आपल्या बुन्यादीचेर थारावन आसा. जायत्या बांदप्यांनी आपलीं पाडां पातरावन पाग्यार घालता. पूण गांवचो एकवट घोट आसा तो पळोवन पावल फाटीं मारता. सोबीत आमचो गांव राखूंक लोक आपलो तावडो उबारता. आमच्या गांवच्या भुरग्यांची समुदाय आसोन आमी बरे जियेले. भुरग्यांपणार खेळ खेळोन कुशाल आमी जाताले. दोंगरा लागीं उलोवन सैमाच्या नात्यान भरताले. पावसाच्या उदकान कोंब येवन आंगाचो कांटो फुलयताले. आतां व्हड जावन संवसारांत शिबडून गांवची बुन्याद हालोवंक ना. एक पिडकी वेता, दुसरी पिडकी येता, तरी पूण गांवचो पडमोड बदलूंक ना. गांवचो वण्ट्यो राखतले, नश्टांक वायट करूंक दिवचें ना. आमचो गांव देवाचें उदार देणें, दुडवा फाटल्यान पडचें ना. अभिमान म्हज्या गांवचो सदांच विस्वाशी रावतलो. मातयेचो सोपूत घेवन कॉंक्रीट जंगल पयस करतलो. फुडाऱ्यांचे दोळे सोबीत गांवचेर तांच्यो येवजण्यो भायर उडयतलो. गांवची बुन्याद सांबाळूंक देवा लागीं मागतलो. देव बरें करूं.